फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलें की कोलवाळ झेलीन कागदान गुटलोवन त्याचे गुळे करून शेवटून मारिल्ल्याचो ड्रग्साचो प्रकार तुमी पळयलो। ते केसीन तुमी पळयलें की स्वता झेलीन आसपी कैद्यान कशें भायर कॉन्टेक्ट करून ड्रग्स कसो भितर पावोवपाचो तो प्लॅन तेंच्यांनी केल्लो। ते केसीन एका कैद्या सयत 5 जाणांक अटक केल्ली। मात आतां आमी पळयता की कोलवाळ झेलीन आतां तंबाकूची तस्करी झेलींतले स्टाफूच करपाक लागल्यात। नमस्कार, हा ओमकार फळारी आनी तुमी पळयता प्रुडंट। कोलवाळ झेलीन नशेली पदार्थाची स्मगलिंग करपी एका एप्रेंटीक स्टाफाक धरलो। ही घडणूक दनपारां उक्ताडार आयली। फिक्सिंग दरवाट्याचेर सेक्युरिटी चॅका वेळार एका स्टाफा कडेन तंबाकूची पाकिटांच सांपडली। ह्या तंबाकूची स्मगलिंग करपी झेलींतलोच एक स्टाफ। झेलींतल्या सीसीटीव्ही कॅमेरा बुथांत तो काम करतालो। हो तंबाकूची स्मगलिंग करपाचो प्रकार उक्ताड आयले उपरांत झेलींतल्या ऑफिसरांनी दुबावीत स्टाफाची चवकशी केली। उपरांत सांजेच्या वेळार ऑथॉरिटीन पुलिसां कडेन कागाळ केली आनी तंबाकूची पाकिटां पुलिसाच्या स्वाधीन केली। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.